नमस्कार. मित्रांनो, गोंयचे पॉलिटिक्स तापत आसा. जिल्हा पंचायत पावता आनी आयज हांव बाबा एल्टन डिकोस्टाची उतरां आयकतलो आनी म्हाका खरेंच खोस भोगली. एक मॅच्युअर पॉलिटिशियन कसो तो उलयलो. जें गोंयकारांक जाय तें ताणें उलयलेलें आसा. शाबासकी. आनी एक उतर म्हाका बरें लागलें. 50 वर्सां जालीं तो गोंयकार म्हणटा पूण आनी 3 वर्सां जालीं MLA. सो गोंयकार ह्या नात्यान तो उलयलो आनी खरेंच सगळ्या गोंयकारांक जाय एकवट जाल्लो. सगळ्या ओपोजिशनाचो एकवट जाल्लो. आनी आरजी म्हणटाली, मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा तें आरजी केन्नाच आमी एकवट करचे ना म्हणटाले, पूण गोंयकारांचो तेंच्यांनी उलो आयकलो. आरजी एकवट करपाक, अलायन्स करपाक रेडी जाले. व्हडली गोश्टीची खबर. आनी मॅच्युरिटी दाखयली तेंच्यांनी आनी तांकां कोणेच अशें कांय न्हू कशें धरचें न्हू. जायते जाण कितें समजतात आरजी म्हटल्यार कांय न्हू, बट ते मेजर रोल प्ले करपाचे आसात. सो मेजर रोल तेंच्या हातीन दिल्लो आसा. आयज गोंयचे पॉलिटिक्स म्हाका दिसना काँग्रेसा वाटेन खंय तरी फेवर जायत म्हणून, कित्याक काँग्रेसान जायते फावटी 2 फावटी घात जालो गोंयकारांक. ते अमित पाटकराक बीन जाणा जावंक जाय. तेंच्यांनी हें पॉलिटिक्स जाणा जावंक जाय. मॅच्युरिटी दाखोवपाक जाय. बेश्टेंच कितेंय केलें म्हणून जावचें ना. बीजेपीक हारोवंक तितलें सोंपें न्हू. जरी तर सगळे एकठांय येना जाल्यार बीजेपीक हारोवंक केन्ना जावपाचें ना. अमित पाटकर उलयता तशें ना. तें खंयसर तरी काँग्रेसाक खूब धक्को बसपाचो आसा. कित्याक भितरल्यान करंट आसा जो आमी भोंवतात. लोकांचे विचार आमी जाणा जावन घेवपाचो प्रयत्न करतात आनी हेजे वयल्यान कळोन येता की काँग्रेसाक खूब धक्को आसा. कित्याक धक्को आसा? काँग्रेसाचेर खूब विस्वास धरून लोक वोट मारतालो. 2दा घात जालो. आतां लोक म्हणटा तिसरे फावट घात जावचो ना म्हणून कितें गॅरंटी आसा? आनी काँग्रेसाक आनी एक एडवायस करतलो हांव. ती हेजी बीजेपीची गार्बेज एकठांय करून भोंवनाका. डायरेक्ट सांगता तुमकां की बीजेपी जी भायर उडयता न्हू, जायते जाण भायर पडपाचे आसा. थोड्यांक टिकेटी मेळच्यो नात. अशी गार्बेज येतली आनी खंय तरी गोवा फॉर्वर्डाक जावं आनी काँग्रेसाक, चड करून काँग्रेसाच्या घरान भितर सरपाची ही गार्बेज प्रयत्न करतले. उपकार मागता काँग्रेसान जाणा जावच्या. पूण काँग्रेसाक लॉज ना. तुमकां लॉज ना. कित्याक ऑलरेडी मडगांव मोदी करून नाचपाचो त्या मनशाक तुमी भितर घेता. वो जिखोन येयलो जाल्यार खंय वयतलो, तेजी पाळां खंय आसा ती पळोवची. आनी काँग्रेसान आतां तरी एक लिसांव शिकचें. आतां तरी एक लेसन शिकचें आनी गोंयकारांक बरें पडटा जी हें आसा कितें ती आमची इगो आसा तो मातसो खंय तरी दवरून, खंय सगळ्यां वांगडा कॉम्प्रोमायज करून हें इलेक्शन लढचें. गोंयकारांक न्याय दिवचो आनी तुमच्या MLA सांबाळचे. तेंच्या कडेन कितेंय तरी बरोवन घेयात. परत तेच धोके गोंयकार आनीक सहन करपाचे ना. आनी हे फावट जो कोण सोडून वयतो तेका मार पडटलोच. आनी उपकार मागता आनीक एक डिफेक्टरांक कोणेच आपले पार्टीन घेवचे न्हू. गोंयकारांक ते डिफेक्टर आनी जी कोण एसेंब्लीन गेल्ले नाकात ते 1 टायम MLA दवरपाचे. डिफेक्टर आमकां आनीक नाकाच गोंयकारांक. सो अलायन्स हें गरजेचें जावन आसा. आनीक एक फावट सर एल्टन डिकोस्टाक हांव शाबासकी दिता. कित्याक एक मॅच्युअर्ड पॉलिटिशियन कसो तो उलयलो आनी गोंयकाराच्या हितान उलयलो. आनी असोच एकवट सांबाळून जें कितें वायट चलता, बीजेपी वायट करता, आमी तुमच्या सांगाताक सदांच आसतले. पूण जो एकवट गोंयकारांक जाय तो दाखोवयात. आरजे वांगडा एकवट, गोवा फॉर्वर्डा वांगडा एकवट आनी आमचो काँग्रेस हे सगळे एकवट दाखोवयात. एकवट सांबाळात इलेक्शन जायसर आनी जें कितें वायट चलता बीजेपीचें तेजेर तांकां हारोवप गरजेचें जावन आसा. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें.